जवळ जे पळय 6 म्हयने पळय एसिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट म्हणून पोस्ट होल्ड केला फोंडा. ह्या वेळाचेर मोठ्या प्रमाणात थंय करप्शन घडलेलें, मोठ्या प्रमाणात बसकारांक थंय लुटाप चालू आसलेले. आनी एका वाटेन डेप्युटी डायरेक्टर अशा ह्यो गोश्टी मुख्यमंत्र्यान चवकशी केली ह्या मनशाक अपॉयंट करच्या आदी. हे पत्रान आमी थंयसर नमूद केला. दुसरी गोश्ट म्हणजे आयज म्हाजे बसीचेर जनरल मॅनेजर म्हणून 1/1/2025 अपॉयंटमेंट ऑर्डर दिल्या 1 वर्सा खातीर. दुसरे 15/1/2025 व्हेकल प्रोवायड केल्या. आतां म्हाजी बस स्किमीचो जनरल मॅनेजर हेका व्हेकल कित्याक प्रोवायड केल्या ही म्हाका कांय कळना. कारण जनरल मॅनेजर म्हाजी बस स्कीम पळय आसा हेच्या ऑफिसान बसून काम, ग्रावंड लेवलाचेर कांयच काम आसना. आतां व्हेकल ट्रॅकिंग डिवायस येयले काय बसीचे सगळे डिटेल बी बसून ऑफिसान कळटले. आतां कंपल्सरी केल्या उपरांत. आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी म्हणजे 150 लिटर डिझल हे फ्युअलाचो अरेंजमेंट ह्या मनशाक केला पर मंथ 15/1/2025 उपरांत गाडी दिल्या उपरांत. ह्यो सगळ्यो गोश्टी कित्याक? आनी हो सगळो पयसो जो आहा पळय हो म्हाजे बसीक पळय जो सरकार बजेटान प्रोविजन करता तितूंतल्यान हो सगळो वेस्ट करप. सद्या जो संदीप देसाय आहा हेका जवळ जवळ 55 ते 60 हजार हेच्या मदीं पेन्शन चालू आहा. आनी तितून ही परत 45,000ची सोय केल्या सरकारान हांगासर. ह्यो कित्याक गोश्टी? आतां मुख्यमंत्र्याची घोशणा स्वयंपूर्ण गोंय आनी अंत्योदय तत्वा पर्यंत पावयतलो कितें पावोवपाक जाय गव्हर्मेंट स्किमी आनी गव्हर्मेंट बेनिफीट कितें आहा पळय ते. आतां स्वयंपूर्ण गोंय पळय जो आहा हो स्लोगन सरकाराचो मुख्यमंत्र्याचो फ्लॅगशीप प्रोग्राम ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कॉल्ड एज स्वयंपूर्ण गोवा. आनी तेच्या अंतर्गत मुख्यमंत्र्याचे एक विजन आहा म्हणटात आपले स्वताचे की प्रत्येक घटक जो आहा प्रत्येक पंचायत आहा प्रत्येक म्युनिसिपालिटी आहा आनी प्रत्येक मनीस हेच्या पर्यंत पावोन तेचो डेव्हलपमेंट करप, तेचो विकास करप, तेची आर्थीक परिस्थितीक सक्षम करप. आतां अशें पळय जे सरकार पळय रिटायर मनशांक पळय एक्सटेन्शनां दिता मागीर कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर अपॉयंट करता. आतां काल एका फंक्शनाक मुख्यमंत्र्यान तर करूच केलो की राजस्थान दिवस कितें साजरो करता थंय मुख्यमंत्र्यान भाशण करतना सांगलें की मारवाडी जे पळय आहा राजस्थानी समुदायांतले मारवाडी पळय जे आहा हे गोंयान धंदो पळय तांचो चालू आहा तेंच्यांनी धंदो आपलो आनीक बऱ्या पैकी विस्तार करचो आनी गोंयकारांक खंय तरी कामाक दवरचें. मुख्यमंत्र्याक आव्हान करता. काल हांवें पत्रय बरयलां तितून आमी मेन्शन केलां की जाता तितले बेगीन पयलींच संदीप देसाय पळय हातून पळय सरकाराचेर पळय वजें दवरलां. आतां स्टेट एक्चेकराचे पयशे तूं ताका फारीक करता 45,000 150 लिटर म्हयन्याक फ्युअल मागीर ताका व्हेकल प्रोवायड केल्या. हे सगळे सरकारी पयशांच्यान तूं पळय ताका प्रोवायड करता ते खंय तरी बंद कर आनी हेका पयलो राजस्थानी समुदायान खंय जॉब पळय आहा पळय थंय दवर. आयज आमी पळयता सगळे कडेन की राजस्थानी मारवाडी आहा तेंची शॉपां बऱ्या पैकी इलेक्ट्रिकल शॉपां चलता, बाकीचे हार्डवेअर शॉपां चलता. हेका हेची हे पळय तपासून पळय डिप्लोमा बी आनी खंय हो फिट जाता पळय तो लायटीच्या शॉपाचेर जाल्यार लायटीच्या शॉपार बल्ब विकपाक दवरले आतां किंवा हार्डवेअरान तर ताका बरें ज्ञाना जाल्यार हार्डवेअर शॉपार ताका तेची सोय करून मुख्यमंत्र्यान दवरचें आनी एक दाखोवन दिवचें की आपल्या स्लोगना प्रमाणे म्हणजे आपल्या घोशणे प्रमाणे आपूण इमिजिएटली काम करता. कारण कित्याक मुख्यमंत्री आयज सगळ्यो घोशणा करीता काम कांयच जाल्लें दिसना. सगळे कडेन फक्त भाशणां, काम पळय आहा पळय तें काम झिरो. आनी तेका लागून जी पळय हे आसा ही म्हाजी बस स्कीम हेचेर कालचे फावटी हांवें नमूद केल्लें परत आयज नमूद करता की ह्या स्किमीची 57 जाणांक फक्त दिवपाक 150 लिटर पेट्रोल आनी गाडी दिवप कितें साध्य करूंक सोदता सरकार म्हाका कांय कळना. आनी तेका लागून हांवें म्हटलेलें की प्रमोदान केल्या मुगा गाठी, मोवीन मागता शागोती, काबराल मळटा पीठ आनी संदीप देसाय भाजता भाकरी ही म्हण सारकी तंतोतंत लागू जाता हांगासर पयली जाल्यार.
आणि दुसरें पत्र जे हांवें मुख्यमंत्र्याक बरयलां की स्वयंपूर्ण गोंय तुजी घोशणा जी आहा स्वयंपूर्ण करप आनी अंत्योदय तत्वा पर्यंत पावप. त्या पत्रान हांवें नमूद केल्ल्या की स्वयंपूर्ण म्हणजे हेचो अर्थूच आमकां आतां कन्फ्युजन आहा आमच्या भितर, गोंयच्या जनते भितर कन्फ्युजन आहा. आतां आमकां जें पळय कळटा स्वयंपूर्ण म्हणजे की स्वताच्या पांयार जो उबो रावता, जो बँकेची लोनां काडटा, जो खंयच्यानूय आपल्याक पयशे एकठांय करता आनी धंदो करता, सरकाराचे वेळोवेळी टॅक्स भरता, सरकाराची कितें फी आहा ती भरता, सरकाराची कितें लायसन फी आहा ती भरता, हे सगळें करून वेळोवेळी आपलो धंदो आनी उदरनिर्वाह करून फॅमिलीक पोसता आनी बँकेचे कितें कर्ज काडला तेच्या हप्त्याची परत फेड करता. हेका स्वयंपूर्ण म्हणटा. हे आमच्या नॉलेजी प्रमाणे आमकां कळटा. आमी जें पळय शिक्षण घेतलां पळय तेचेर आमकां कळटा. आतां दोतोर आमचो कितें आहा प्रमोद सावंत आयुर्वेदीक स्टुडंट, आयुर्वेदीक दोतोर. पूण आतां स्वयंपूर्णाचो आयुर्वेदान कितें दुसरो अर्थ बी आहा जाल्यार तेणें आतां खंय तरी सांगपाक जाय. अंत्योदय तत्वाचो अर्थ आनी स्वयंपूर्ण म्हणून त्या पत्रान हांवें ताका नमूद केला की बसवाल्या, मोटरसायकल पायलटा, रिक्षावाल्या, शेक ओनरा, मागीर आमचे वॉटर स्पोर्ट्सवाल्या, क्रूज बोटवाल्या, सगळे गोंयकार जे पळय आज धंद्यान आहा पळय हांकां तुमी पावलो पावली सोंपोवपाक तुमचे हालचाल तुमी करता आनी खंयच तांकां तुमी तकली वयर काडपाक दिना. प्रत्येक फावटी तांकां कशें सोंपतले हेचो विचार तुमी हांगासर करता आनी ह्यो गोश्टी पळय ज्यो घडटा तो पर्पजूच डिफीट करता. स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा पळय ह्या स्लोगनाचो तुज्या पर्पजूच डिफीट जाता हितून. आनी अंत्योदय तत्व म्हणटा पळय ते अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें की शेवटचो घटक आहा पळय समाजात त्याच्या पर्यंत कितें बेनिफीट पावप इतलें आमकां कळटा सामान्य मनशाक. आयुर्वेदान अंत्योदय तत्वाचो आतां कितें वेगळो अर्थ आहा जाल्यार तोय गोंयच्या जनतेक सांगतो. कारण मुख्यमंत्री ज्या तरेन वागता तेचो अर्थ अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें दिसता की मुख्यमंत्री समाजाक सोपोवन म्हणजे धंद्यावाले वेवसायी हांकां सोपोवन लास्ट तांकां तिर्डीचेर न्हिदोवप, बरें घट बांदप आनी तेंचे लास्ट रायट्स करपाक व्हरून तांकां क्रिमेटोरियान न्हिदोवप असो आमकां मुख्यमंत्र्याच्या अंत्योदय तत्वाचो अर्थ कळटा. ताका लागून त्या पत्रान हांवें मागणी केल्या मुख्यमंत्र्या कडेन हे सगळें बरोवन की मुख्यमंत्री साहेब आमकां आयुर्वेदान तुका आयुर्वेदाची चड नॉलेज आहा आनी आमची जनरल नॉलेज आमचें सामान्य शिक्षण सगळें तेन्ना वेगळो कितें जर अर्थ आहा स्वयंपूर्ण आनी अंत्योदय तत्व जाल्यार आमकां तो बेगीन तुवें सांगचो. आनी जे पळय कितें आहा ह्यो सगळ्यो आतां गोश्टी घडटा आयज वेवसाय काबार करपाक लागल्या बारीक लोकांचे, म्हारगाय वाडटा, काल आतां परत रेटी हे ते सगळे वाडले हांगासर. प्रत्येक गोश्टीचेर तुमी कितें ना कितें आयज वाडयता. सामान्य मनशाचें जगणें जें आहा तें मुश्कील करून दवरलेलें आसा आनी तुमचें बरें चल्लेलें आहा सगळे कडेन. सगळ्या करप्शनाच्या माध्यमांतल्यान आयज हांव सदांच सांगता कोर्टा आनी देवळां म्हणून आयज सामान्य मनीस गोंयांत जगता आनी देवळांनी वचोन पांयां पडोन देवा कडेन जर मागोन जगपाचो आहा मनशान जाल्यार कित्याक जगप. प्रत्येक गोश्ट घेवन कोर्टान वचप. आयज आमी जर पळयत हायकोर्टाच्यो ऑर्डरी ज्यो दिसान दीस येवपाक लागलेल्यो आहा. काल आतां रेल्वेचेर ऑर्डर येयली. आयज दुर्दैव सरकाराचें की सरकारा कडेन मेकॅनिजम ना. चॅकपोस्टांचेर पळय जे एक्सायजीचे चॅकपोस्ट आहा रेल्वेचे कंट्रोल तेंच्या हातीन काडून दिवप एक्सायजीच्या खंयच ताळमेळ बसना. आतां एक्सायज म्हणजे कितें सोऱ्याचेर कंट्रोल दवरपी एक्सायज डिपार्टमेंट. आतां रेल्वेचो तेचे कडेन सोऱ्या कडेन कितें संबंद आहा हो खंयच ताळमेळ ना. तेन्ना मुख्यमंत्र्याक आव्हान करता परत ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान दोनूय पत्रां मुख्यमंत्र्यान वाचची आनी संदीप देसाय पळय जो आहा ताका 8 कोटीचो मालक बजेटान ताका 8 कोटी दिल्या. ताका संदीप देसाय हेका पळय ज्यो सूख सोयी जर दिल्या त्यो जर पळयत जाल्यार 8 कोटी तेचेरूच काबार जातले. ते बसकारांक 57 जाण बाबडे कितें पयला आहा पळय अप्लाय करता बसी पळय ऑपरेट करता तेंच्या नशिबान कितें येतलें म्हाका कांय कळना. ताका लागून सरकारान हेचेर सिरियसनेस घेवचें आनी जाता तितले बेगीन संदीप देसायाची हकालपट्टी करची आनी मेरिटाचेर कोण बाबडे भुरगे आयज वाट पळयता सरकारी नोकरेची तांकां खंय तरी मेरिटाचेर तो पोस्ट एडवर्टायज करचो. जर सरकाराक इंट्रस्ट आहा म्हाजी बस चलोवपाक म्हाका दिसना सरकार सिरियस आहा म्हाजी बसीर ना. सरकार सिरियस जाल्लें जाल्यार बऱ्यो सारके 40 कोटीचे बी प्रोविजन करतले आसले आनी ते दिसा बजेटाचेर उलयतना सांगलां 3 रुपया पर किलोमिटर 1460 बसकारांक दिवपाक
सरकाराक 18 कोटी प्रोविजन करचें पडटा आनी म्हाजे बसी अंडर 1400 बसकार 60 बसकारांक 8 रुपया दिवपाक सरकार 8 कोटीचें प्रोविजन करता. म्हणजे अधोगती कडेन वचणारी पावलां ही मुख्यमंत्र्याची. कोण एडवायजर आहा कित्याक म्हाका कांय खबर ना, प्रश्नचिन्ह पडटा. पूण ताका लागून परत एकदां मागणी करता की 8 कोटीचो पयसो बसयला 1 वर्सा काडून. 1 वर्साचो तो CM को हाडलो नायक पिक्चरान तसो 1 वर्साचो. तेन्ना हेका त्वरीत उचल बांगडी हेची करची, ताका काडून उडोवचो थंयच्यान आनी कोण नवो युवक पळय आहा ताका थंय नोकरेक लावचो. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे स्वयंपूर्ण दुसऱ्या पत्रान बरयला. स्वयंपूर्णाचो अर्थ आनी अंत्योदय तत्वाचो अर्थ मुख्यमंत्र्यान सांगचो आनी सांगलेल्या प्रमाणे की आमकां सामान्य मनशाक कळटा की स्वयंपूर्ण म्हणजे स्वताच्या पांयार उबो रावणारो आनी अंत्योदय घटका पर्यंत बेनिफीट पावोवपाचे. आतां आयुर्वेदान तर दुसरें कितें बरयल्लें जाल्यार तें जाता तितले बेगीन मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट करचें आनी आमचो दुबाव पयस करचो. जणू की आमकां सगळ्या वेवसायिकांक फुडें कितें आमचो स्टेप घेवपाक मेळटलो किंवा धंद्यान हें रावप कंटिन्यू करप काय चॅकपोस्टाचेर वचोन मागीर थंयसर इनकम घेवप, स्वताचें पोट चलोवप हें आमकां ठरोवचें पडटलें. जाता इतले बेगीन मुख्यमंत्र्यान सांगचें